गव्हर्मेंटान त्यांची एक तांकां एक ब्लायंड असल्या कारणान तांकां कितें तरी एक सुविधा दिवपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता, कित्याक स्वताच्या पायार उबी रावन धंदो करता. दृष्टीन्हय मनशाचो दृष्टिकोन महत्वाचो अशी देख दिवपी कांय मेहनती भुरग्यांची वळख आमकां पोन्न्या गोंयच्या फेरयेन घडटा. कोण जल्मा सावन जाल्यार कोणाक जल्मा उपरांत कांय अपघात जाल्ल्यान कुड्डेपण आयलें, मात त्या गजालीक ह्या भुरग्यांनी आपल्याक दुबळें करूंक दिलें ना. त्याच गजालीक आपली ताकद मानून ह्या चारूय भुरग्यांनी कोणाचेर निर्भर रावच्या परस स्वताचोच कितें तरी धंदो करपाचें येवजिलें. आनी त्याच प्रमाण जंय खंय फेरी भरता थंय वचून ती आपलो स्टॉल घालतात आनी चादरी, उशाची कवरां, धूप उजवाती सारकेलें सामान विकून खूब प्रामाणीकपणान आपलो वेवसाय करतात. तांच्या ह्या यत्नांतल्यान खंय तरी ती समाजांतल्या हेर भुरग्यांक एक संदेश दिवंक सोदतात की स्वताच्या पायार उबे रावात, हार मानू नाकात. तांची मेहनत, तांची निश्ठा आनी प्रामाणीकपणां पळोवन सगळे लोक सद्याक ह्या भुरग्यांची साबार तोखणाय करता. आता आमी ओल्ड गोवा वलेश्वर महादेव देवस्थाना कडेन आहा. हिंगा सगळे रिलीजियसाचे लोक येतात. पळोवया हिंगा एक अशें की आयकूंक येयलां की दोन ब्लायंड भुरगे आहा ते बिझनेस करता म्हणून. संदेश बाब संदेश बाब तुमकां कशें कितें दिसता की हेतून दोन ब्लायंड आनी दोग जाणांक मातशें अज्जे दिसता आनी ती बिझनेस करता, स्पेशली कोण शिकतले ऊद विकता, धूप विकता, मागीर आमचे अगरबत्ती, चादर, टॉवेल सगळें परत एप्रिशिएट करपा सारकी गजाल. आयज एक ब्लायंड चेडूं आसात, अशी 4 जाण आसा ते कळ्ळें तुका. आयज खरेंच तुमी म्हाड्डोळा रावता कारणान तुमी ते आज खरेंच तुमकां एप्रिशिएट करपा सारके धंदो करता म्हणून. आनी अशें दिसता तांकां आयज तेंचो स्वताच्या पायार उबे रावन धंदो करता, कळ्ळें तुका. स्वताच्या पायार रावन धंदो करप हे अशें तेंचे खरेंच मनांतून बरें दिसता. तांकां पळय तेंची तांकां खरेंच तेंचे गव्हर्मेंटान तेंची एक तांकां एक ब्लायंड असल्या कारणान तांकां कितें तरी एक सुविधा दिवपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता, कित्याक स्वताच्या पायार उबी रावन धंदो करता. अशें 4 जाण आसा ती ही मांडो ते आतां हांव बाये कडेन उलोवन पळयलें ते म्हाड्डोळा सिमी पावणेन रावता म्हणून अशें म्हणटा ते. तशें आमी एक वळेश्वर देवस्थानाच्या तर्फेन आमी सेल घातलेलो आसा. लार्जस्ट नंबर आमचे गोंयकार भाव आसा, तशेंच गोंयकार फेस्ताक भोंवंक येतले, तशेंच गांवचे लोकांक मागता की असल्यांक बिझनेस दिवचो, मुद्दाम तेंचे कडेन तांकां प्रोत्साहन दिवचो, तेंचो बिझनेस वाडोवचो आनी तांकां एक मनान उर्बा दिवची धंदो करपाक. आनी असोच तेंचे बिझनेस करपाक तांकां एक उमेदीन गव्हर्मेंटाक एक तांकां कितें तरी फॅसिलिटी दिवची अशें हांव तरी मागता. कित्याक बरें तेंची स्वता जावन मेहनत आसा पळय तुमी एक धूप स्वता करता म्हणून आयकलां तेंच्यांनी ती कळ्ळें तुका. ओके स्वताच्या पायार उबी आसा, कळ्ळें तुका. एक हांव गव्हर्मेंटाक अपील करता की ब्लायंड भुरगीं आसा तांकां गव्हर्मेंटा तर्फे एक म्हाजो सीएमा कडेन हांव मागता, रिक्वेस्ट करता की तांकां एक तुमच्या तर्फे एक नरेंद्र मोदी आमकां सपोर्ट करता की तांकां एक स्वता पायार उबे रावपाक आनी तेंचो स्वता बिझनेस करपाक ती तांकां प्रोत्साहन दिवचें. अशें आयकून येयलें की DSS स्कीम आहा पळय ते तेंची डिले जाता. ओके जाता बरोबर. तांकां हांव खरेंच एक गव्हर्मेंटा कडेन मागता की DSS स्किमीच्या खातीर तांकां एक डिले जाता कारण हांव तांकां तशें जावचूं न्हय, कित्याक काही गोश्टी तेंचो प्रॉब्लम तेंचो समजून घ्या. कित्या खातीर हो तांकां स्वता उबी रावपाक धंदो करपाक जावचो म्हणून तांकां गव्हर्मेंट मागता जाता तितले बेगीन ती तसले काही अडचणी येता पळय ती तेंच्या बेगीनतले बेगीन तेंची क्लियर करचो इश्यू आहा तो. म्हणून बेगीनतले बेगीन तांकां कितें तरी गव्हर्मेंटान दिवचें अशें म्हणून मागता. आनी बिझनेस स्वता पळय करता खरेंच ती आतां हांव तेजे कडेन बाये कडेन उलयल्लो कारणान ते म्हाड्डोळा सिमी पावणेन रावता म्हणटा. तशेंच आमचे एक गांवची भयण आसा, कळ्ळें तुका, की हांव
पुरे गोंयकारांकडे जेन्ना आमचे गोंयच्या लोकांक फेस्ता कडेन येतले जाल्यार मुद्दम तुमी हांगा तांकां एक बिझनस तांकां दिवचो आनी तांचो एक उर्बा आनी बिझनस तांचो एक वाडोवचो अशें तरी हांव अपील करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. बाय नांव कितें तुजें? मेघना. मेघना. तुमकां कितें कठिनाई आहा सद्या बिझनसान बी? तशें मातशें पयशांक लागून मातशें मदीं मदीं मातशें प्रॉब्लेम जाता, बाकी तशें कांय ना प्रॉब्लेम. आता तुम्ही आता तुमका पण पैसे दिता तेन्ना तुमका सारखे दिसता, सारखे दिता की ना? हय आतां सारकें तशें दिता, पूण आमकां DDSY जे आसता पळय ते टायमार मेळना, ते 4 म्हयन्यांनी 6 म्हयन्यांनी अशें येता. त्या लागून कितें त्रास जाता तुमका फॅमिली? ते मातशें घरा कडेन बी मातशें खूब प्रॉब्लेम जाता, पूण आमी हो बिझनेस केला 4 जाणांनी मेळून. म्हणजे बाकीचे 3 जाणां बाकीचे मातशें ती मातशें भायर मातशें गेल्या मातशें तेंगे काम आसा म्हणून त्यात येतली रोखडी. तिंका बाकीचे 3 जाणांक दिसता सारखे? ना, दोगा जाणांक कांय दिसना, म्हाका आनी ते चेडूं आशिल्लें पळय ताका दिसता सारकें मातशें. ओके, बरें, देव बरें. बाबा नाव सांग तुजें? माझे नाव टायरन मंतेरो. डायरेन बाब एक सांगा केन्नाच्यान तुमचे दोळ्याचे प्रॉब्लेम आहा? माझे फ्रॉम 9 years. 9 years. कितें कितें ट्रिटमेंट घेतला? खंयचे डॉक्टर मेळ्ळे? हांव चिन्नय ऑपरेशन केलेले माझे शंकर नेत्रालयान, माझे फेल जाले ऑपरेशन. आता हांव एक म्हणून सोदता, तुमकां सारखे फूल ब्लायंड? हांव टोटली ब्लायंड. आनी तुमच्या वांगडा एक पार्टनर आहले ते दिसूंक ना म्हणून तो फाल्यां येतलो खंयच्या तोय टोटली ब्लायंड. आता संदेश बाब आता तुम्ही उलयल्ले तुम्ही उलयता की खरेंच म्हाका दूख दिसता अशें खरेंच देवा कडेन हांव मागता तेंचे अशें तेंचे कितें मनान कितें विचार आहा की खरेंच म्हाका कितें उलोवपा सारकें तर कळना. अशें समजना म्हाका कितें, हांव समजना म्हाका कितें करपाचें तें. हांव गोंयकारांक हांव अपील करता, प्लीज अपील करता. आनी आमचो CM आसा डायनेमीक CM, जशेंच आमचो लोकल MLA आसा. हांव हे जे आमचे ब्लिंड आसा कारणान आयज जे टोटली ब्लिंड आसल्या कारणान थोडी गोष्टी ते बिझनेस स्वताच्यान पांयार उबी रावता आनी आपलो एक उर्बा वाडयता. तसोच हांव गोंयकारां कडेन मागता मुद्दम येवन तांकां एक गिरायक कस्टमर फिलअप करून तांचो एक तेंचो उर्बा वाडोवचो आनी ताचो बिझनेस तेंच्या हातीन तांकां पोट भराचें दिवचें. आनी ते DSSY तेंचो कितें कारणान तेंचो जी स्किमी ती तेंची आडकता 3-4 म्हयन्याक तांकां प्रॉब्लेम जाता ती तांकां प्लीज गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता, आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता, अपील करता की तसले तांकां म्हयन्यान टायम टू तांकां प्रोत्साहन तेंचो दिवचो आनी तेंचो कितें आहा तो स्किमी आहा ती तांकां दिवची. कित्याक असल्या कारणान तांकां प्रत्येक फावटी लोकांक घेवन वचचें पडटा ऑफिसांनी आनी ते तांकां त्रास जाता. ती आयज आतां आमकां सांगता तेच पण न्हू, ते आमकां फिलींग वायट दिसता की अशें जावचें न्हू. गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता बेगींतले बेगीन तांकां एक सुविधा आनी तसो बिझनेस तांकां प्रोत्साहन करून तांकां मंथली कितें तरी एक तांकां हेल्प करचो. आनी हांव गोंयकारां कडेन मागता तांकां मुद्दम येवन तांकां कस्टमर गिरायक घालचें आनी तांकां तेंचो प्रोत्साहनाचो वाडोवचो. बाई तुम्ही आता ओल्ड गोयल्या हे जे आमचे तेंचे कितें ब्लायंडनेस कशें कितें आहा, थोड्यांक ब्लर आहा, तुमी कितें संदेश दिवंक सोदता आमच्या गोंयकारांक? आमच्या गोंयकारां म्हणजे जायन ते युट्यूबार पयले तेणी कोण हेवी म्हणून तेजो युट्यूबर आहा आनी तेणें बरे भाशेन सांगला रे दाखयला. सो ती मेहनत करता ते मेहनती प्रमाणे आनी तांकां कोणी पूण सपोर्ट करपाक जाय. प्लस आमी कितें कितें केलें जाल्यार एटलिस्ट तांकां मातशें बरें दिसतलें आनी दे विल बी हॅपी इन देर लायफ. तुमी आतां कितें घेतलां? आमी आतां दूख जाल्ले बर्थ घेतला आनी गिव देम समथींग. ओके, खंयचे तुमी? आमी दिवाडेचे. ओके, थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्स.